नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. 19व्या स्वातंत्र्य दिसाच्या पूर्वसंध्येक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आज राष्ट्राक संबोधीत करतली. हे भाशण आकाशवाणीच्या पुराय राष्ट्रीय नेटवर्काचेर सांजे 7 प्रसारीत जातले आनी दूरदर्शनाच्या सगळ्या वाहिन्यांचेर हिंदी आनी उपरांत इंग्रजी आवृत्ती प्रसारीत करतले. दूरदर्शनाचेर हिंदी आनी इंग्रजीत भाशणाचें प्रसारण आनी दूरदर्शनाच्या प्रादेशीक वाहिन्यां वरवीं प्रादेशीक भाशांनी प्रसारीत करतले. आकाशवाणी आज राती 9:30 तांच्या संबंदीत प्रादेशीक नेटवर्काचेर प्रादेशीक भाशेंतल्यो आवृत्ती प्रसारीत करतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आज सकाळीं राष्ट्रपती भवनांत अमृत उद्यानाच्या गिमाळी वर्सुकी महोत्सवाचें उक्तावण केलें. उद्यान ह्या शेनवारा पासून 14 सप्टेंबर मेरेन सकाळीं 10 ते सांजे 6 मेरेन जनते खातीर उक्तें उरतलें. राष्ट्रीय खेळां दिसा निमतान 29 ऑगस्टाक खेळाडूंक अमृत उद्यानांत विशेष प्रवेश आसतलो आनी 5 सप्टेंबराक शिक्षक दिसा निमतान शिक्षकांक प्रवेश मेळटलो. गार्डन ट्रेलांत बालवाटिका, हर्बल गार्डन, बॉन्साय गार्डन, सेंट्रल लॉन, लॉंग गार्डन आनी सर्क्युलर गार्डन हांचो आस्पाव आसा. अमृत उद्यानांत प्रवेश फुकट आसतलो आनी शालेय गट सत्रा वेळार राष्ट्रपती भवन संग्रहालयांत फुकट प्रवेश घेवंक शकतात. फाल्यां देश स्वातंत्र्य दीस मनयतलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रतिश्ठीत लाल किल्ल्यावेल्यान राष्ट्रध्वज फडकायतले आनी राष्ट्राक संबोधीत करतले. 2047 मेरेन विकसीत भारताचे सरकाराचे सपन साकार करपाच्या दिशेन देश व्हड पावलां उबारतना ह्या वर्साच्या समारंभाची थीम नया भारत आसा. समृद्ध, सुरक्षीत आनी धाडसी नया भारताच्या सतत उदयाचें स्मरण करपाक आनी प्रगतीच्या मार्गार मुखार वचपाक नवीन शक्ती प्रदान करपाक हो समारंभ एक व्यासपीठ म्हूण काम करतलो. ह्या वर्सा स्वातंत्र्य दिसाच्या समारंभात ऑपरेशन सिंदुराचें यश मनयतले. निमंत्रण पत्रार ऑपरेशन सिंदुराचो लोगो तशेंच चेनाब पुलाचो वॉटरमार्क आसा. ह्या वर्सा लाल किल्ल्यावेलो समारंभ पळोवपाक वेगवेगळ्या क्षेत्रांतले सुमार 5,000 खास सोयऱ्यांक आमंत्रीत केल्या. देशाच्या फाळणीच्या इतिहासाचेर आधारीत विभाजन विभीषिका दिसाच्या फाटभुंयेर आयज पणजे कदंबा बस स्थानकाचेर फाळणीच्या इतिहासाची म्हायती दिवपी खासा प्रदर्शन आयोजीत जालें. ह्या प्रदर्शनाचें उक्तावण आयज गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. पार्टिशन हॉरर रिमेंबरन्स डे हांगासर एक्झिबिशन हे आयच्या नव्या पिढयेक कळचें म्हणून हे पार्टिशन हॉरर रिमेंबरन्स डेचें एक्झिबिशन आसा. आमचो देश स्वतंत्र जालो 15 ऑगस्ट आमी सगळे जाण व्हडा उमेदीत मनयता, तिरंगो आमचो लहरयता. पण हे करता आसतना सुद्दां ह्या फॅमिलीचे सॅक्रिफायस हे आमी याद दवरप ही सातत्यात गरज आसा. आनी तांकां जर खरो न्याय केन्ना मेळ्ळो जाल्यार सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट हाडल्या उपरांतूच तांकां खरो न्याय जो आसा हो मेळ्ळो. 19व्या स्वातंत्र्य दिसा दक्षिण भारतांत देशभक्तीची भावना प्रज्वलीत करपाक सदर्न कमांड मिलिटरी बँड 15 ऑगस्टाक दक्षिण गोंयांत बाणावली दर्यादेगेर सांजे 6:30 सावन आर्मी बँड सादर करतले. भारत आपलो 19वो स्वातंत्र्य दीस मनयतना संरक्षण मंत्रालय, सशस्त्र दळ, सेना, नौदळ, हवाई दळ, भारतीय तटरक्षक दळ, केंद्रीय सशस्त्र पुलीस दळ CAPF आनी राष्ट्रीय कॅडेट्स कॉर्प्स NCC हांच्या समन्वयान आपल्या स्वातंत्र्य सैनिकांच्या शौर्याचो सन्मान करपाक आनी देशभक्तीची खोल भावना निर्माण करपाक देशभर भव्य लश्करी बँड सादरीकरणां आयोजीत करता. ह्या उपक्रमा अंतर्गत भारतीय लश्कराच्या दक्षिण कमांडाचे मिलिटरी बँड भारतांतल्या 8 प्रमुख सुवातांनी उत्साहवर्धक सादरीकरण सादर करतले, जातून लश्कराचे समृद्ध संगीत दायज, शौर्य आनी आपल्या देशांतल्या नागरिकां कडेन आशिल्लें सौहार्द दिसतलें. भारतीय हवामान खात्यान आयज तेलंगणा, दिल्ली, हरियाणा, चंदीगड, दर्यादेगेवेल्या आंध्र प्रदेश, ओडिशा, पंजाब, उत्तराखंड आनी जम्मू काश्मीर हांगा कांय सुवातांनी घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास काडला. फुडले 2 ते 3 दीस ह्या वाठारांनी व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान आयज उत्तर आनी दक्षिण अंतर्गत कर्नाटक, बिहार, जम्मू काश्मीर, लडाख, मुझफ्फराबाद, झारखंड आनी ओडिशा हांगा गडगड आनी वीज पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. काल ग्रेटर नोयडात जाल्ल्या सब ज्युनियर 15 वर्सां सकयल्या चले आनी चलयांच्या राष्ट्रीय अजिंक्यपद स्पर्धेत हरियाणाच्या युवा बॉक्सिंग ब्रिगेडान अजापीत अष्टपैलू कामगिरी केली आनी दोनूय गटांत एकूण सांघीक विजेतेपद जिखले. चलयांच्या गटांत हरियाणान 4 भांगरा, 2 रुपया आनी 6 कांस्य पदकां जिखलीं. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.